नमस्कार. आयज तुमच्या मुखार परत एकदा हांव जे घडटा, जे गोंयांत इशू चालू आसा ते घेवन आयिल्लो आसा. आनी आयज अशें आसा की तुमी बेजिकली पळोवपाक गेले आयज खुबशे इश्यूज जे कोविडा खातीर जाला ते आयज सगळे कडेन प्रॉब्लेम चालू आसा. आयज तुमकां खबर आसतलें डेथ केसीस गोंयांत ना म्हणल्यार 38 जाला. आमचे 38 गोंयकार भाव एक्सपायर्ड जाले. आनी अशें जालां की डेथ रेट वाडत आसा. वाडटा म्हणल्यार आयज पळोवपाक समज तुमी गेले, कालच्या दिसाक 24 डेथ केसी आशिल्ल्यो, 24 जाण एक्सपायर्ड जाले. तेज्या पयलीं दिसाक 17 जाण एक्सपायर्ड जाले. सो ह्या 3 दिसाचे सांगता तुमकां. पयले दीस 17, दुसरे दीस 24, आयज 38. म्हणल्यार डेथ रेट देंवना, वाडत आसा. 17 दिसा जेन्ना ते एक्सपायर्ड जाल्ले, 17 जाण एक्सपायर्ड जाल्ले, त्या दिसाक ना म्हणल्यार केस 1,500 सुमार कितें आशिल्ले अरावंड. दुसरे दिसा 2,500 सुमार जाल्यो. आयज 2,300 म्हणल्यार 2,000 एवरेज घेवन चालूच आसा आमचें. म्हणल्यार कितें काय म्हणल्यार जी केसीस आसा ती देंवपाचें नांव घेना, पूण वाडपाचें नांव घेता. हेजेर सरकार कितें निर्णय घेता, हेजेर सरकाराचो कितें पॉयंट आसा, तो सरकारान कसो मांडला, हें सरकारान चिंतपाची गरज आसा. सरकाराचो कॅबिनेटांतलो एक मंत्री, हेल्थ मिनिस्टर जो आसा, तो म्हणटा समज अशेंच चालू उरले जाल्यार ना म्हणल्यार 200 ते 300 लोक मरतले म्हणटा तो दिसा. आनी तो म्हणटा इकॉनॉमीक चिंतपाचे वाट्याचे आमी हेल्थाच्या वाट्याचे हेजे चिंतिल्ले चड बरें. हेल्थाचें चड इम्पॉर्टंट आसा हेज्याकी, इकॉनॉमिकाकी. बट बेजिकली समज तुमी पळोवपाक गेले, तो एक वाटेन खंय म्हणटा तें सारकें आसा. आनी नेक्स्ट स्टेटमेंट आतां CMाचो की तेजे CM म्हणटा ना, इकॉनॉमिकली आमकां सद्याक तरी दिसता की आमी हें करपाची गरज ना. कितें सद्याक तेजी कॉमन डायलॉग भिवपाची गरज ना म्हणटा पळय तें. बट दिसाक समज 38 जाण मरपा लागले, 24 जाण मरपा लागले, आनी रेट्स वाडत आसा, देंवना. आतां तुमी पळोवपाक गेल्यार GMC फूल आसा. तुमी पळोवपाक गेल्यार अपोलो म्हणल्यार हें आमचें मणिपाल फूल आसा. मागीर सावथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल फूल आसा. हॉस्पिटलांनी प्लाज्मा कमी आसा. ऑक्सिजनाचे खंय तरी हें कमी जायत गेल्लें आसा. हें इतलें आसतना सरकार लॉकडावन करपाचें उलयना. आयज लॉकडावन कित्याक जावपाची गरज आसा म्हणल्यार लॉकडावन जावन फक्त लास्ट टायम केल्ले पळय लॉकडावन करून आयदनां दडोवपा लायिल्लीं, हे क्लॅप्स भायर रावन मारपा लायिल्ले कोवीड वतलो म्हणून, त्या खातीर लॉकडावन नाका आमकां. आनी लॉकडावन तुमी म्हणटा पळय इकॉनॉमिकली डिस्टर्ब जातले, इकॉनॉमिकली डिस्टर्ब जातले हेज्या खातीर सरकारान आनी एक वाट करून खंय तरी हेजेर चिंतपाची गरज आसा. भिवपाची गरज ना म्हणपाची सोडून चिंतपाची गरज आसा. कित्याक काय म्हणल्यार बारीक एक अंडरस्टँड करा. इकॉनॉमीक सीर ते म्हणटा पळय खंयचे तरी हिंदीन आसा ते सीर सलामत तो पगडी हजार. म्हाका एक सांग, आयज समज आमी जितेच उरूं ना जाल्यार इकॉनॉमी कसली. आनी कोणाची इकॉनॉमीचे बद्दल उलयता तुमी? स्टेटीच्या इकॉनॉमीचे बद्दल उलयता, लोकांच्या इकॉनॉमीचे बद्दल उलयता, काय स्वताच्या तुमच्या इकॉनॉमीचे बद्दल उलयता? हेंय स्पेसिफाय करा. कित्याक काय म्हणल्यार आयज तुमी पळोवपाक गेले खंय तरी अशें दिसता सरकाराक बारीक लोकांचे पडोनूच वचना. लोक आसा चल्ला न्ही, आमकां कित्याक पडला, चलता वता तशे दीस वचूं. बट वता तशे दीस वचो म्हणपाक सरकारान हें चिंतपाची गरज आसा की कशें करतले आनी कितें करतले, ही इम्पॉर्टंट गजाल. फाटल्या दिसांनी तुमी पयलां आसतलें सरकारान सेंट्रला कडल्यान 300 कोटी हें दिलें, स्टेट गव्हर्मेंटाक दिलो 300 कोटी, आनी 100 कोटी ऑलरेडी आयले. त्या 300 कोटी
सीएमान स्टेटमेंट मारलो की आमी बाबा स्वता सेल्फ सफिशियंट स्टेट जातले. सेल्फ सफिशियंट स्टेट जावपाक आयज परिस्थिती पळयात, आयज सिट्युएशन पळयात गोंयचे कितें आसा. तुमी इकॉनॉमीचे बद्दल उलयतात, तर 300 कोटी जे आयिल्ले आसा सेंटरा कडल्यान ते तुमी खंय घातले, किंवा 100 कोटी जे आयला ते तुमी खंय घातले. लॉकडाऊन म्हणल्यार पयलीं बॉर्डर सीज करात. वर्क फ्रॉम होम बाकीच्या स्टेटींनी काडला पळय. आयज पळय एक सांगता, महाराष्ट्रान लॉकडाऊन केला, आयज कर्नाटकान लॉकडाऊन केला, सायडीची दोन्ही नेबरिंग स्टेटीन जेन्ना लॉकडाऊन केला आणि तेंचे सीएम तितले नासत. आमचे सीएमाचे एज्युकेटेड तितले आसा, आमचो सीएम दोतोर तितले तकली नासत. पूण तेमी दोग जाणांनी लॉकडाऊन करून आमचो उजून लॉकडाऊन करनासतना आसा. इकॉनॉमी आणि ताका दिसता समज दिसाक 38 जाण मरपा लागले, तरी पूण म्हणटा तो ना इतली सिट्युएशन येवं ना, लॉकडाऊन आपोवपाचें सारकें. आयज एक जेन्ना सेंटर 300 कोटी गोवा लिबरेशन सेलिब्रेट करपाक पयशे धाडटात, अरे ते लिबरेट गोंयचे ते 60 इयर्स सेलिब्रेशन करपाचे सद्या गोंयकाराक तेजी गरज आसा कोविडा कडल्यान लिबरेट जावपाक. सिट्युएशन आउट ऑफ कंट्रोल वता. सीएम हेजेर कांयच म्हणना ना, भिवपाची गरज ना. कशी भिवपाची गरज ना. घरातलो समज कोणी एक्सपायर्ड जाता जाल्यार आमच्या एक सामान्य गोंयकाराचो घरातलो एक्सपायर्ड जाता. आनी तुमकां एक सिंपल सांगपाचें म्हणल्यार फाल्यां तुमकांय डेंजर. फाल्यां कोणी पॉझिटिव्ह आयलो तुमच्या दारात, तुमी कितें करतले. तुमी जेन्ना हे स्टुडंट्स परीक्षा नाका म्हणून एजिटेट करताले तेन्ना तुमी तांकां उबारून व्हेलो. 144 टॅक्सी भाव जेन्ना हे करताले, स्ट्रायक करताले, तांकां हे लागले, कितें म्हणटा ते 144 लागलो, तांकां उबारून व्हेलो. आयज म्युनिसिपालिटी इलेक्शनाचें कावंटींग आशिल्लें आनी तुमचे जे थोडे कार्यकर्ता भायर बोवाळ घालताले, आमकां हें जाय, जिकले सेलिब्रेट करताले, तांकां 144 लागना. तांकां 144 लागून तांकां उबारपा जावना तुका काय. ते तेंचे कडेन कसलो तरी बुस्टर आसा की तांकां जावपाना, कितें म्हणटा तें कोवीड. फक्त हे सामान्य लोकां, स्टुडंट्स, टॅक्सी ड्रायव्हर आनी हे बाकीचे जे मोपा नाका हे नाका म्हूण झगडटात पळय, तांकांच कोवीड जाता. व्हडली मूर्खपणां केला म्हणटा ती तुमी. जेन्ना इलेक्शना टायमार जे पॉझिटिव्ह पेशंट आशिल्ले तांकां तुमी भायर हाडलो, तांकां तुमी भायर हाडून वोटींग करपा लायले. आयज 144 जेन्ना तुमी लायता, कोवीड भायर वचपा जायना, तेन्ना तुमी कोवीड पेशंट जेंकां रेस्टाची गरज आसा, तांकां इम्युनिटीची गरज आसा वाडोवपाची, तांकां तुमी वोटिंगाक हाडटा. मग चिता तुमची तकली खंय पावला ती. म्हणल्यार तुमकां वोट मारलो की तेजो इम्युनिटी वाडटली, तुमकां वोट मारली की तेंच्या बॉडीन एंटीबॉडीज वाडटली. थंय काम करता ते बाकीचे वोटर्स आसता, ते बाकीचे काम करपी लोक आसता, तांकां रेस्टाची गरज आसा. आयज गोंयचें पॉप्युलेशन 15 लाख अदमास, आनी समज दिसा 2,500 केसी वाडपा लागल्यो न्ही, 6 म्हयने 4 म्हयने सुद्दां नाका ह्यो केसी हे आख्खे 15 लाखाक हें करपाक. कितें करपाक, केसी धाडपाक, म्हणल्यार फूल हें करपाक. आयज सरकारान चिंतपाची गरज आसा, भिवपाची न्ही, चिंतपाची गरज आसा. आनी म्हाका जाल्यार दिसता सरकाराचे की हे डिसिजनां घेता पळय कोविडाकी डेंजरस तुमची डिसिजनां जाता ती, जी तुमी डिसिजनां घेता ती. बॉर्डरी सील करात, एसेन्शियल कॉमोडिटी जी आसा ती येवं दी, तांकां करूं दी कितें करता ते. तांकां एसेन्शियल हें आसा ते हें टेस्टिंग बिस्टिंग करात चालू. आनी लॉकडावन करता तो फक्त ताटां दवरप आनी आयदनां दवरप आनी ताळयो मारपाक न्ही. जेन्ना लॉकडावन करता तेन्ना क्लस्टर्सांनी वॅक्सिनेशन 100% इन द स्टेट ऑफ गोवा जावपाची गरज आसा. तुमचे लिस्ट ऑफ फेलियर्स आसा. आयज सुप्रीम कोर्टाचे ते हेजे एक हें आयलें की 3 मेगा प्रोजेक्ट, तेच आज पळयतालो हांव. 3 मेगा प्रोजेक्ट चॅक करतालो हांव. 1 मिनट सांगता तुमकां. सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटीन CECन आयज 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स, डबल ट्रॅकिंग हें तें सगळें हें केलां, बीग नो म्हणला. ही एक जैत जावन आसा गोंयकाराची. गोंयकारांनी दाखोवन दिल्लें आसा की आमी झगडलेल्या खंयच्या प्रमाणान खंय म्हणून वचून झगडपाक शकता ते. एक वाटेन तुमी झाडां मारपाक सोदता, एक आयज नेचर खेळटा तुमचे कडेन. इकॉनॉमी म्हणटा तुमी, आयज इकॉनॉमी उलयतात न्ही तुमी, कितलेशे गोंयचे भुरगे बेकार घरान पडला, तेंचें कितें.
आयज तुम्ही म्हणटात देवळान, चर्चींनी, मस्जिदांनी हें जाता, कितें म्हणटा तें, कोविडाचें एक घर जाल्लें आसा म्हणटा तें, म्हणल्यार लागीं आयला तांकां प्रॉब्लम जातलो, थंय लोक जमा जावपाक येना, कोवीड हें जातलें. तूं 50% कॅसिनोन चल्ला तें पळोवपाक वता. थंय पळय कितले जाण आसा ते लागना तुका. आनी हे रिस्क समज आसा जाल्यार जे फ्रंटलायन हें आसा, पोलीसवाले बाबडे हेचेर आसा, रिस्क घेतात, डॉक्टर्स रिस्क घेतात, नर्सी रिस्क घेतात, बाकीचे सामान्य लोक ते रिस्क घेतात. आनी तुमी एसी रुमांनी बसून आसतात. तुम्ही फक्त पेन आनी पेन्सिलान तुमचो पीए तुम्ही डिसिजन घेतात, पीए लोकांक सांगता. तुमची लायफ रिस्कान ना, पूण ह्या लोकांची लायफ रिस्कान आसा. तुम्ही पेशंट नासतना हॉस्पिटल चॅक करपाक वता, बेडी कितली आसा त्यो. म्हाका अंडरस्टँड जावपाची गरज आसा. आयज सिट्युएशन, केसीस हाती भायर वता आनी सरकार उजून म्हणटा जेन्ना टायम येतलो तेन्ना आमी लॉकडावन करतले. आयज आमगेलो कितें म्हणटा तो, महाराष्ट्र गव्हर्मेंट मूर्ख, कर्नाटका गव्हर्मेंट मूर्ख लॉकडावन करपाक, आनी आमी गोंयचे हें आसा ते आमचोच सरकार हुशार. आयज हॉस्पिटलां फूल जाल्लीं आसा, आयज बेडी ना, प्लाझ्मा काबार, सिट्युएशन वसण जाल्लें आसा. आयज तुमी तो तिका उत्सव केला पळय, तो उत्सव करपाची गरज ना. आयज जाता तितके वॅक्सिन मारपाक स्टार्ट करात, सोडून दियात. आसा मरे वॅक्सिन तुमचे कडेन, पयलीं खबर काडात. आयज इंडियन आर्मी बाबडे ते बॉर्डरीचेर झगडटात, पाकिस्ताना कडेन, चायना कडेन, हेंचे कडेन. सामान्य मनीस जे आमचे सारके लोक आसा ते झगडटात कोविडा कडेन, आपल्या फॅमिली खातीर, आपल्या लायफा खातीर झगडटात. आनी तुमी कितें काय म्हणल्यार इलेक्शन झगडटात. तुमी कितें काय म्हणल्यार तुमकां रॅली लागतात, तुमचे भाशणां ठोकपाक ते 100-200 लोक आसता. एक लक्षांत दवर, आयज जे इलेक्शनाचो रिजल्ट जाला पळय, ह्या 5-6 दिसांनी कावंटींग जातकच केसी कितले वाडटले त्योय नोट डावन करप. आतां टेस्टींग जितले तुवें स्पिडीन वाडयला तेज्याकी डबल तुका वॅक्सिनेशन वाडोवपाक पडटलें. टेस्टींग तितलेच दोन, वॅक्सिनेशन सोडून दी. आतां डॉक्टर्स तुमकां सांगता, तो म्हाका दिसता ते HMाक विश्वजिताक डॉक्टरच सांगता आसतले दिसा 200 ते 300 लोक मरतले म्हणून तो उलयता तो पिसो म्हणून थोडे आयकय तेजें, आयकून घे आनी कर लॉकडावन. लोकांची लायफ कित्याक डेंजरान घालता. तुवें एक लक्षांत दवर, इंडियाचें नांव जें आतां अग्नी लायला पळय स्मशान भुमीन, तेजो फोटो न्यूयॉर्क टायमान फर्स्ट पेजीर आयिल्लो आसा. ईस्ट दिल्ली काय खंय तरी जाला तें. तशेंच गोंय दाखोवपाचें आसा जगाचे हेजेर, पळय आमी 2nd पोजिशनाचेर आसा. फाटले 1 वर्स जेन्ना लॉकडावन जाल्लें, आयज परत लॉकडावनाची परिस्थिती आसा. ह्या 1 वर्सान तुमी केलें कितें? तुमी कितें म्हणटा तें आमचें कितें म्हणटा तुमी तें डिझास्टर मॅनेजमेंट, कसलो मॅनेजमेंट केला तुमी डिझास्टराचो? वयल्यान तुमी डिझास्टर वाडयल्लो आसा, देंवयलो ना, वाडयला. म्हाका दिसता तुमची तकली चिंतप तकल्यान ना, धोपरान आसा. तुमकां आमचो सपोर्ट, युथाचो सपोर्ट लागता, घे. आमी एनी टायम रेडी आसा तुमकां सपोर्ट करपाक. येता भायर, सांगात. आमी कार्यकर्ता नासत तुमचे पक्षाचे किंवा आनी खंयच्या पक्षाचे. आमी आदाराक आसा न्ही गोंयकाराचे, आपयात आमकां खंय आपोवपा येते. आयज एसेन्शियल कॉमोडिटीज लॉकडावन करतना बंद करनाकात, त्यो खंय तरी चालू दवरा. तुमचे कडेन इतले कार्यकर्ता, 1000 कार्यकर्ता तुमी दाखयता मरे मेंबरशीप करतना, हो पक्ष आपल्या कडेन इतली आसा, हो पक्ष आपल्या कडेन इतली आसा. फक्त पक्षाची मेंबरशीप आनी इलेक्शना टायमार तुमी हें करपाक सोदतात. ह्या कामाक सगळ्यांक आतां कार्यकर्त्यांक आमी येता. आनी कोविडाच्या खातीर कोविडाच्या अगेन्स्ट झगडपाक आमी कार्यकर्ता जावपाक रेडी आसा. कितलेशे बिझनसमॅन काबार जाल्ले आसा ह्या बोवाळान. ते बिझनसमॅन बाबडे सुद्दां म्हणटा आमचो जीव सारको जाल्यार आमी बिझनस चलयतले. हे सगळे लोक आनी बिझनसमॅन, सगळे एम्प्लॉईज कॉम्प्रोमायज जावपाक रेडी आसा, जाल्यार सरकार कॉम्प्रोमायज करपाक रेडी कित्याक ना? लॉकडावन चीत बारीकशे, कितलेशे लोकांचे घरांनी जाणटेली आसा. आनी वॅक्सिनेशनाचे आमी करतना फोटो बी मारता पळय, ते आतां बंद करा. वॅक्सिनेशन फोटो कित्याक जाय रे ते? वचून घाला, स्टार्ट करा आतां, तोपपाक लागा सगळ्यांक. गरजेची गोश्ट ही एशांचे उत्सव न्ही, तो दिंडी न्ही ती आमची. आयज परिस्थिती अशी जाल्ली आसा, लास्टाक एक लक्षांत दवर, 2,500 केसी वाडल्यो. ह्या 2 दिसांकच 5,500 ते 6,000 केसी वाडला. 6,000, 15 लाखाचे 6,000 केसी, ऑलमोस्ट मायनस कर 14 लाख, अरावंड 14 लाख सुमार कितले तरी उरले आतां 90,000 भितर. तेही कमी जावपाक टायम लागपाना वाडपाक.
आनी तुमी कॅम्पेनिंगाक गेल्ले आनी तुमी बॉर्डरी ओपन दवरलात. हेच म्हाका अंडरस्टँड जायना. सरकारान हें चिंतपाची गरज आसा. आतां भिवपाची गरज न्ही. तुमी अशें केलां की रातचो तूं म्हणटा पळय ते कर्फ्यू लायला रातचो, तो कोण रातचो तुका सांगपी की कोवीड रातचोच येता म्हणून आनी दिसाचो येना म्हणून? कोविडाचो टायम टेबल आसा किंवा खंयच्या डॉक्टरान बरें सायंटिस्टान सांगलां तुका बाबा हो कोवीड रातचोच बरो स्प्रेड जाता, सकाळचो जायना म्हणून? एक सामान्य एक म्हाका कॉमन मॅन जावन म्हाका तकलें वता बाबा कोवीड असो आसतलो, कोवीड तसो आसतलो. हांव जेन्ना भायर बसता च्यायेक तेन्ना जाणटेले म्हाका सांगता अरे ते सीएमान लॉकडावन करपाची गरज आसा, सिस्टमान गव्हर्मेंटान लॉकडावन करपाची गरज आसा आनी तेजेर ते तुमी करनात. आतां इलेक्शन जालें म्हाका चल, रिजल्टूय जालो तुजो, आतां उरलां कितें? आतां तरी लॉकडावन आपय. आनी लॉकडावन आपूण अशें करनाका, परिस्थिती इतली बिकट करनाका की एसेन्शियल कमोडिटीज बंद, हें बंद. एक सिस्टम काड सारकी, सिस्टमॅटीक लोकां कडेन फायद्याक पावपाची, कितें कशें करपाचें, लोकां कडेन सामान कशें पावोवपाचें. आनी ह्या लॉकडावनान एकूच मंत्र जावं दी, लेट्स ऑल गेट वॅक्सिन्ड. आसा जाल्यार पयलीं पळय वॅक्सिन तुमचे कडेन. आनी तुमी ते पयशांनी जे 400-600 रुपया वॅक्सिन म्हणटा ते इतले टॅक्स भरता आमी गोंयकार, तुमकां GST म्हण, माती गोबर सगळें भरता. तेजेर कितें? तुका स्टुडंट्साची एक्झाम कॅन्सल करपाक स्टुडंट्सान रस्त्यार येवपा पडटा. तुका आनी कितें करपाक म्हळ्यार सगळ्या लोकांनी तूं रस्त्यार येतकच तूं करतलो. आनी आतां हें कितें, लोक स्मशान भुमीन पावतकच तूं लॉकडावन करतलो. रावता तूं, लोक कितले मरतले, 100 लोक मरू, 200 लोक मरू, 500 लोक मरू, तुका कांय जावपा ना. आमचे गोंयकार लोक मरता, आमकां लागता खंय तरी गोंयकाराचें काळीज. भायल्या देशांनी पळयात, न्यूझिलंडान काडला आनी सांगलां इंडियन्स नाका, कुवेटान गोंयच्यान आनी इंडियान येवपाची हें बंद, एअरलायन्स बंद केली. थंय USA तें करता. आनी जेन्ना महाराष्ट्रान फर्स्ट लॉकडावन केल्लें तेन्ना आपल्या लेटरान कोवीड सेन्सिटीव झोनान पयलें नांव घातिल्लें गोंयचें. तेन्ना ते लॉकडावन आपोवपाची गरज आशिल्ली. समज भायल्या स्टेटाच्या CMाक कळटा की आमची परिस्थिती बिकट आसा, सायडीच्या नेबरिंग स्टेटाक कळटा आमची परिस्थिती बिकट आसा, पण आमच्या CMाक कळना आमची परिस्थिती बिकट आसा म्हणून. आनी तुमच्या सिस्टमान एक हेल्थ मिनिस्टर सांगता 300 लोक मरपाची शक्यता आसा आनी दुसरो म्हणटा कांय उजून जावं, CM म्हणटा कांय जावं ना, बट आमी लॉकडावन जाय पडल्यार करतले. आनी कितें जाय पडल्यार? तांकां तुमी वोटिंगां हाडटा, तुमी फकाणां करून सोडलां. कोवीड म्हणल्यार अक्षरशः फकाणां केलां. सो हेजेर चिंतपाची गरज आसा, भिवपाची न्ही, चिंतपाची गरज आसा. तुमचो फेलियर ह्या फूल 1 वर्साक कितें फेलियर जाला तो. तुमी 300 कोटी हाडले, आयज तुमी पार्क बांदतात, कोण रस्ते बांदतात, कोण ब्रीज बांदतात, पूण हॉस्पिटलां चलोवपाक तुमचे कडेन फंड ना. तुमचे कडेन हॉस्पिटलां चलोवपाक फंड ना, तुमचे कडेन ऑक्सिजन हें करपाक थंय फंड कमी पडटले, प्लाझ्मा तुमचे कडेन कमी पडला, सगळें कमी पडला. सगळे कडेन तुमी फेलियर जाल्ले आसा. एक उजून टायम आसा, सगळे गोंयकाराक एक बरोबर घे. ही लढाई तुजी एकट्याची न्ही, ह्या सरकाराची एकट्याची न्ही. ही लढाई हर एक गोंयकाराची कोविडाच्या विरुद्ध. आनी जेन्ना गोंयकार रेडी आसा लॉकडावनाक, समज गोंयकार म्हणटा आमी रेडी बरोबर रावया, एक 10 दीस करया लॉकडावन, वॅक्सिन करया, आनी वॅक्सिनेशन मेळटा जाल्यार खंयचोय गोंयकार रेडी आसतलो लॉकडावनाक. बिझनसमॅनूय कॉम्प्रोमायज करपाक रेडी आसतलो. ते कॅसिनोवाल्यांचे चिंतता आनी गोंयकाराक सोडून दिता रे तूं? कितले ते गोंयकार आसा तेतून? तुका मतां मारता गोंयकार मरे आमी. अशी परिस्थिती बिकट जाला. सो हें आनी वसण जावपाक जायना. ही परिस्थिती आनी बिकट जावपाक जायना म्हूण हांव सरकारा कडेन हात जोडून मागता. आतां तरी लॉकडावनाचें किंवा अशें खंय तरी सोल्युशन चिंत की खंय तरी हें इशू खंय तरी काबार जातलो आनी लोकांचें लायफ साल्वार जातलें. ही सगळ्यांनी तुमी 2 उतरां आयकली आनी ही मॅसेज CMाक पावयात. ही मॅसेज CMा कडेन वचूं दी. ते 300 कोटी आसा ते लोकांच्या बऱ्या खातीर घालात, हेल्था खातीर घालात. बेडी वाडयात आनी कितें करात. सो तुमी ही सगळी 2 उतरां आयकली म्हणून सगळ्यांक देव बरें करूं आनी ही सरकारा कडेनूय पावयतली ही इच्छा आसा तुमचे कडल्यान. थँक्यू.